नमस्कार। हांव नायकवाडा मांद्रे नायकवाडा शाळेचे उपाध्यक्ष आसा। तेन्ना हांव तुमकां एकूच सांगूंक इच्छिता, जे आमचे आतां हे शाळेन आमचे पळय एक उदरगत जाल्लेली आसा ती आमचे गांवचे सरपंच श्री बाला प्रशांत नाईक हेणे आमकां खूब सहकार्य केल्लेलें आसा आनी प्रत्येक पावलाक न्हू ते आमी एक कसली तांकां एक आमची अडचण सांगली न्हू सांगच्या पयलीं आमकां ते हांगासर हजर करून दिता आनी आमी खरेंच तेंचे इतले आभारी आसा की खरेंच उपकार तेंचे आमी विसरूंक शकना अशें तेंच्यांनी आमकां कार्य केल्लेलें आसा। त्या खातीर हांव तांकां फुडें सुद्दां तेंचो हेल्पिंग हँड्स म्हणटा हांव तांकां आमचे तेन्ना तेंचे हातून आमचे अशेंच सहकार्य जावचें आनी आमकां सगळ्यांक तेंचे फुडें सहकार्य मेळचें अशें हांव थँक्यू म्हणटा। सरकारी प्राथमीक शाळा नायकवाडा ज्या शाळेन हांवें पयली ती चवथी काडल्या आनी फाटल्या दिसांनी आमी SMC ह्या मिटिंगेक जेन्ना पेरंट्स आणि टिचर्स यांच्यानी जी मिटिंग ठरयल्ली त्या पद्दतीन हांवें ते मिटिंग ती हांवें अटेंड केली। तेन्ना तेंची एक मागणी आसली की ह्या शाळेक शेडीची गरज आसा, कारण जेन्ना आमी पावसाळ्यान जेन्ना जशें 15 ऑगस्ट म्हणू नाका त्या टायमार जेन्ना पावस आसता तेन्ना आमकां खूब डिफिकल्टीज जाताले फ्लॅग होस्टिंग करपाक, हांगासर उबे रावपाक किंवा भुरग्यांकूय सुद्दां खूब डिफिकल्टीज जाताले की हांगासर रेनकोट दवरपाक किंवा बसपाक बीन तांकां तितली प्लेस नासली। सो हांवें ती तेंची तळमळ पळोवन म्हाका दिसलें कारण ही शाळा जी स्वता नायकवाडा आसून आनी स्वताच्या शाळेन हांव शिकला आनी एक कर्तव्य आसून आनी एक गांवचो सरपंच ह्या नात्यान भुरग्यांकडे खंय तडजोड करपाची ना आनी जायते कामां आमी मांद्रे पंचायती थ्रू केल्ले आसात। जे भुरगे शिकल्यात, जे पास आउट जाल्यात आनी तेंचे आमी एक खंय तरी फेलिसिटेशन करता। खंयचे एक आमचो एक प्रोग्राम आसलो त्या प्रोग्रामाक आमी तांकां स्पेशली भुरग्यांक इन्वायट करून तेंचे आमी फेलिसिटेशन करता। तसो एक ल्हानसो एक उपक्रम म्हणजे ताका एक प्रॉब्लम जातालो खुबशे आमी पळोवपाक गेल्यार की हांगासर थंय फाटल्यान कितले आनी हांगाल्यान फ्लॅग होस्टिंग जाता सो डिस्टन्स जर पळोवपाक गेल्यार उदकाचो प्रॉब्लम येतालो, उदक झड भितर येतालो। आमी ते एक मनान धरून म्हाका दिसलें एक करचें कशें आनी स्वता एक म्हाजी शाळा जी हांवें शिकला ह्या शाळेंत म्हाका दिसलें की एक करचें कशें आनी आयज बऱ्या पद्दतीन काम केलां हांवें आनी हांव मागता पेरंट्स आनी ह्या टिचर्सां कडेन जी कितें जर प्रॉब्लम्स आसा कितें डिफिकल्टीज आसा जाल्यार हांव तेंच्या बरोबर आसा। आनी तशेंच गांवांत जे प्रायमरी स्कूल टिकोवपाक लागून आमकां गरज आसा, हांवें नुकतेंच अशें आयकलां की तांकां एक एन्युअली जे जशीं भुरगीं आसतात स्कुलान त्या पद्दतीन तांकां पयशे मेळटात। सो ह्या स्कुलाक एन्युअली म्हाका दिसता सादारण एक 10,000 कितें तरी फंड येता गव्हर्मेंटा कडल्यान। ह्या 10,000 हे येदे मोठे स्कुलाचे कशें जातले म्हणजे जे प्रॉब्लम्स आसतात तेंचे म्हणून नाका ते पिजन्स प्रॉब्लम करतात पळय, पेंटींग आसता जे आनी भुरग्यांक बेंच आसात, परत तांकां एक बुक्स तर येतात म्हणटात ते, पण ह्या 10,000 एन्युअली हे 12 म्हयने कशे काडटात खरेंच एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार वायट दिसता। आमी जायते पयशे आमी हायर एड्युकेशनाक मोडटा पण ह्या प्रायमरी स्कुलाक जे आमकां टिकोवन दवरपाची गरज आसा आनी त्या स्कुलांक जर आमी जर पयशे जर हांगा जर सरकार जर तांकां जायते तांकां दिना जाल्यार काय अर्थ ना। सो हांव ऑनरेबल CM जो स्वता शिक्षण मंत्री आसा तांकां एक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की हे जर सरकारी शाळा जर टिकोवंक जाय जाल्यार तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंचे कडेन आसा वो ना ते पळोवपाक जाय। आयज हांव पळोवपाक गेल्यार आयज म्हाका एक 40 इयर्स म्हाका चालू आसा ह्या स्कुलान हांव शिकला। म्हाज्या पयलीं म्हाका अशें आमचे जे वाड्यावयले हांगाले नागरीक सांगता की गेली 60-70 वर्सां पासून हे बेंच आसा पळय तश्याक तश्शे आसात। हांव पळयता हे स्वताहून पेरंट्स ते खिळे मारून ते बेंच उबे करून ते आयज भुरग्यांक थंय बसयतात, वायट दिसता एक्चुअली हे पळोवपाक। सो आमी एक खंय तरी कॉन्ट्रिब्युशन करून हे बेंच करतात, तयारी चालू आहा आमची आनी सरकारान ऑनरेबल CMान हेचेर लक्ष घालचो कारण हे स्कुलां आमकां टिकोवन दवरपाची गरज आसा। स्वर्गीय जे भाऊसाहेब बांदोडकर जे गोंयचे पयले मुख्यमंत्री तेंच्यांनी गांवोगावी शाळा निर्माण केल्ले आसा आनी ती खऱ्या अर्थान टिकोवपाची गरज आसा। जर हे आमी शाळा टिकोवपाक जर असफळ ठरले जाल्यार आमचो कांयच व्हॅल्यू ना। सो मांद्रे पंचायतीच्या वतीन एज अ सरपंच म्हणून असले कितें प्रॉब्लम्स आसात जे सरकारी शाळा आसा तेंच्यांनी अवश्य आमच्या मांद्रे पंचायतीन येवचे, आमचो सदांच तांकां सहकार्य आसतलो। देव बरें करूं।